नमस्कार, भांगरभूंय डिजिटल टीम तुमकां दिता आयच्यो मुखेल खबरी। खाजगी जमनीर आशिल्ले आनी जमनींचे रुपांतर शुल्क फारीक करूंक नाशिल्ले सुमार 30 ते 40 खनिज डंप सापडले। 15 दिसांनी ह्या डंपाची पावणी सुरू जातली। हातूंतल्यान सुमार 400 ते 500 कोटी एनावळ मेळपाची अपेक्षा आसा अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। संजीवनी साखर कारखान्याक 31 डिसेंबर 2024 मेरेन मेळटली सरकारी अर्थीक मदत, अधिसुचोवणी काढली। संरक्षित स्मारकांक प्रवेश शुल्क 50 पैशांवेल्यान 50 रुपया केला। अशे सुवाते चित्रीकरण करपाक दिसाक 10 ते 25 हजार रुपया शुल्क घेतले। परवानगी नासतना चित्रीकरण केल्यार 20 ते 50 हजार रुपया दंड, पुरातत्व खात्याची सुचोवणी। गोंयांत वाहनांच्या PUC शुल्कात वाढ, 1 एप्रिल 2025 सावन जातले लागू। गोंय बेळगांव रस्तो तशेंच तिनूय घाटाच्या रस्त्यांचे काम एप्रिल 2025 मेरेन पुराय जातले। तशेंच संबंधित डायव्हर्जन रस्त्यांची दुरुस्ती आणि देखरेखीचे काम कंत्राटदाराकडल्यान चालू आसा। केंद्रीय रस्तो आणि महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांची माहिती। भाजपाचे अध्यक्ष JP नड्डा हांणी बुधवारा पक्षाच्या वेंचणुके खातीर निरीक्षकांची नेमणूक केली। अरुण सिंह हांचे कडेन गोंय, महाराष्ट्र, दमन, दादरा, नगर हवेलीची जापसालदारकी। इफ्फीचो आयज समारोप सुवाळो। अभिनेते अल्लू अर्जुन, रश्मिका मंदाना, जया प्रदा, श्रिया शरण, प्रतीक गांधी हाजीर आसतले। पुष्पा फेम अल्लू अर्जुनाक भारतीय चित्रपट मळार ताणें दिल्ल्या योगदाना खातीर खाशेलो पुरस्कार दितले।